क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक स्वागत. म्हाका मागणें करूंक जायनातल्या वेळार हांवें कितें करूंक जाय म्हणल्या विशयांत आमी जायते विशयी इत्यर्थ केले, समजून घेवंक प्रयत्न केला. येदोळ म्हणसर गेल्या त्या आंकड्यांत 12व्या आंकड्यांत हांवें कशें आमच्या जिवितांत आमच्या दिश्टी मुखांत्र आमी जें कितें पळयता ताचे मुखांत्र कशें आमचें काळीज आमी देवा थंय वडयत गे म्हणून, आमी देवा थंय उबार येत गे म्हणून हांवें इल्लोसो नियाळ केलो. आयच्या दिसा ह्या अंकड्यांत प्रत्येक जावन आमी कशें आयकोवचें, कान दिवन आयकोवचें आनी ह्या आयकोवच्या त्या इंद्रिया मुखांत्र आमी कशें देवाक होगोळसोवचें आनी कशें देवा थंय आमची मेटां काडची आनी आमच्या मागण्या मुखांत्र जें कितें आमी आयकता ताचे विशयांत आमी देवा थंय मुखार मेटां काडूंक प्रयत्न करचे विशयांत थोडो नियाळ आमी करया. आमच्या जिवितांत आमी जायत्यो संगती आयकता. आतां इंग्लीश भाशेंत 2 शब्द आसात, हियरींग एंड लिसनींग. लिसनींग म्हूण सांगल्यार आयकोवचें, हियरींग म्हूण सांगल्यार कोंकणींत आयकोवचें म्हणटा आमी, कान दिवचें. हियरींग कान दिवचें, आयकोवचें म्हूण सांगल्यार जावंक पुरो लिसनींग कोंकणींत. आतां आमच्या जिवितांत आमी जायत्यो संगती आयकता, पूण आमी कान दिना. आयकता, कान दिना, या कान दिता पूण आयकना. थोड्यो संगती आमकां समजनात पूण आमी आयकता. पळय, आमच्या समाजेंत आमी कोंकणी उलयता, तुळू उलयता, कन्नड भाशा उलयता, तशेंच हिंदी भाशेनूय उलयता आनी इंग्लीश भाशेंतूय उलयता आनी थोडे फावटी आमी उर्दू भाशेन उलयल्लें आयकता. म्हणटच आमच्या जिवितांत आमी जायतें आयकता पूण सारकें सगळें समजता ना गे म्हूण आमी नेना. जाकोब आपल्या पयल्या पत्रांत, जाकोबाच्या पत्रांत एकच पत्र ताणें बरयलां, तातूंत पयल्या अवस्वरांत 19व्या वळींतावन 27 वळी म्हणसर थंयसर आमकां आयकोवच्या विशयांत जाकोब सांगता कशें आमी आयकोवंक जाय. आमी जर तर आयकता, आयकल्ले वरवीं देवाचो शब्द आमच्या कानांत वचोन तो काळजाक गेलो तर आमी देवाची खुशी पाळूंक जाय म्हणटा तो. आयकोवचें मात्र न्ही, देवाची खुशी आमी आमच्या जिवितांत पाळूंक जाय. आमी देवाचो शब्द आयकोवचो मात्र न्ही, तो आमी कार्यगत करूंक जाय म्हणटा. आनी अशें कोण तो देवाचो शब्द आयकता आनी त्या शब्दा प्रमाणे तो जियेना, तो एकलो मनीस आरशांत आपले मुखामळ पळयल्ले बरी. तो कितें करता, एक घडी मुखामळ पळयता आनी मागीर तो विसरता. आमी जाणा, दिसाक 2-3 फावटी आमी आरसो पळयता जावंक पुरो. सकाळीं उठिल्ल्यान आरसो पळयता, केस आसल्यार केस उगयता, तोंड धुता, खाड काडता, या आमचे ते तोंड आनी आमचे ते स्वरूप बरें दिसाचें म्हणून आमी प्रयत्न करता. पूण इल्ल्या वेळान आमी विसरता. इल्ल्या वेळान आमी जें कितें आरशांत पळयलां तें आमी नेना. तशेंच जाकोब कितें सांगता, जर तर आमी देवाचो शब्द आयकता आनी विसरता, आमी आरशांत आमकांच पळयल्ले बरी इल्ल्या वेळान आमी विसरोन वेता म्हणून. पूण आयकोवचें म्हूण सांगल्यार कितें? आयकोवन आमी देवा थंय एक जावचें कशें? मागण्यांत आमी उदरगत दाखोवची कशी? सांत पावल रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतल्या 10व्या अध्यायांत 14व्या वळींतावन 17व्या वळींत कितें म्हणटा? आमी
देवाक फात्योवचें कशें. पयलें आमी देवा विशयंत आयकोंक जाय आनी आयकल्या उपरांत ती समजोणी आमी जिखून दवरूंक जाय, आमच्या काळजाक ती व्हरोंक जाय आनी तो वळ आमकां देवा ती मेटा काडूंक सलीस जाता. हें सांत पावल म्हणटा. कित्याक आमी आयकल्ल्या शिवाय भावार्थ आमचे थंय सोडोंक साध्य ना. आमी जाणाव जायतो लोक ह्या संवसारांत आयकनासतना हातांच्या सांकेतीक रितीन ते समजतात. तें सारकें. पूण सांत पावलान सांगचे प्रमाणे आमी देवाचो शब्द आयकतां, ताचे विशयांत आयकतां आनी ताचेर फात्येनी दवरूंक आमी प्रयत्न करता म्हणून. आयच्या दिसा आमी समजून घेवचें इतलेंच. जर तर आमी देवाचो शब्द आयकून देवाक आमी खाण दिता मागण्या वेळार, तो वळ आमचें मागणें सार्थक जाता. आतां पळोवया आमी आमच्या जिवितांत आमी मागण्याक वता आसतना जायते फावटी आमी मागणी म्हणटा. हाचे पयलीं हांवें सांगलां, मागणें म्हूण सांगल्यार मागणें म्हणचें मात्र न्ही, मागणें रजार म्हणचें मात्र न्ही. बगार मागणें जावन आसा आमी देवाक खाण दिवचें, आमी देवाच्या शब्दाक आयकोवचें. देवाचो शब्द म्हूण सांगल्यार फकत बायबल मात्र न्ही, बायबलांत वाचल्ले ते शब्द मात्र न्ही. देव मागणें करता आसतना आमचे लागीं उलयता तें आमी गमन दिवन आयकोंक जाय. तें जावंक पावता भोवस आपुरबायेचें आनी गुंडायेचें मागणें. कित्याक मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जाणाव आमच्या जिवितांत आमी सडा वचोन उलयतां. पूण ह्या उलोवण्यांत आमी मग्न जावन आसतना दुसरे कितें सांगतात तें आमकां पडोन वचोना. आमी आमचेच विशयांत आमी उलयता. जायते फावटी अशें घडटा. आमी इतलें उलयता गे तांतलो एक अंश मनी हेरांक पावता गे म्हणलें तें आमकां खात्री ना. पूण आमी उलोवनूच रावता आनी थोडे फावटी आमी हेरांक उलोवंकय सोडिना. हें आमचें दिसपट्टें जिवीत. हातूंत आमकां फायदो ना. कित्याक केदळा आमी हेरां लागीं उलयता गे, आमी थोडो वेळ म्हणी हेर कितें सांगतात तें आमी आयकोंक जाय. हें जावन आसा पयलें मेट देवाक आयकोवची ती वाट आमी सोदून काडची. पळया, आमी जर तर आयकतां, हेरांनी उलयल्लें आयकतां, तो वळ आमचे थंय जाणवाय सोडटा. थोडे फावटी हांव पंगडांत इत्यर्थ करता आसतना हांवें थोडे संगती पळयल्यात. थोडे कितें करतात, आपुणूच उलयतात, दुसऱ्यांक उलोवंक सोडिनात. आनी ते चिंतात आपणें उलयल्लें सगळे लोक दुसरो आयकता म्हूण. ना, दुसऱ्यांकी पुरो जाता न्ही गे. तुवें आतां उलयतना तुवें समजून घेवंक जाय हेरय आसात म्हज्या पंगडांत, तांकांय हांवें उलोवण्याक अवकाश करूंक दिवंक जाय. त्या दाळा कितें घडटा, तूं आयकोंक शिकताय. हे पयलें मेट आमी आमच्या दिसपडते जिवितांत समजून घेवंक जाय. केदळा आमी उलोवनूच रावता, तो वळ आनी एकलो आयकोनूच रावता. तो आयकता की ना गे म्हूण तुका कळीत ना. तर थोडो वेळ म्हणी मौन राव. जें कितें तो कितें सांगता तें आयकोंक या ती कितें सांगता तें आयकोंक इल्लीशी सोंसणीकाय तुवें तुज्या जिवितांत मांडून हाडूंक जाय. हाका म्हणटास हे पयलें मेट आमी समजल्यार आमचे मागणें खंडीत जावन गुंडायेचें आनी भोवूस फळादेक जावंक जाता. आयकोवचें, खाण दिवचें आमच्या मागण्या जिवितांत,
ते आमी आमच्या सदांच्या जिवितांत जियोंक जाय. म्हाका एक उड आसता, म्हज्या मायन सांगिल्ली एक ल्हानशी काणी जावं की पुरो, ती एक सांगणी. तूं काल रे वेंको पणंबूर गेल्ले बरी करताय म्हूण सांगल्यार हाचो अर्थ कितें? हाचो अर्थ इतलोच, वेंको पणंबूर गेलो कित्याक? वेंको एका धनियाचो साकोर. तो न्हिदो नासतना ताणें आपल्या वडिलांन सांगिल्लें आयकलें, कोणा कडेन सांगतालो, वेंकोक फाल्यां पणंबूर धाडी जाय म्हाका म्हणून. पूण खाल्याक कित्याक म्हणून वेंकोक कळीत ना. तो इतलो बरो साकोर गे, सकाळीं उठलो, चलतेच रावलो पणंबूर. सगळो दीस ना तो. सांजेर आयलो. धन्यान विचारलें, खंय गेल्लोय तूं? हांव पणंबूर गेल्लो. तुवें सांगिल्लें हांवें आयकलें. तूं पणंबूर वचोंक म्हाका इल्लें खाम सांगूंक आसलें. तूं काम करनासतना फकत पणंबूर वचून आयलोय गे. हें सारकें गे. हाका म्हणटात वेंको पणंबूर गेल्ली खाणी. हें आमच्या जिणेंत जायते फावटी घडटा. आमी आयकना. शब्द सारक्या रितीन आमच्या काळजांत आमी आयकना. जायत्यो संगती आयकता वय, खाण दिता वय, पूण त्यो संगती आमी आमच्या काळजाक व्हरून इत्यर्थ करून ताचो खरो अर्थ समजोवंक आमी फाटीं करता. जें कितें पंगडांत, ह्या आमच्या समुदायांत, आमच्या फिरगजेंत, आमच्या कुटुंबांत जें कितें आनी एकलो आनी एकली सांगता तें आमी कान दिवन आयकोन ताचो सार आमी समजून घेतलो तर आमच्या जिवितांत मस्त परिवर्तन जावंक साध्य आसा. म्हाका भाव भयणीनो, मागणें म्हूण सांगल्यार मागणें सांगचें न्ही, मागणें म्हणचें न्ही, बगार देवाक खाण दिवन आमी आयकोवचें. तें जावन आसा न्हीच मागणें. अशें म्हणटा आसतना हांवें थेर सामोरी म्हणच म्हणून वचो म्हणचें न्ही, पूण मागणें म्हूण सांगल्यार मौन रावन आमी देवाक खाण दिवचो. तो व्हड आमचें मागणें भोवूच रुचीचें जाता. आनी थंयसर गेल्लो वेळ आमकां कळना. कित्याक देव आमचे लागीं जायत्यो संगती विशयांत उलोवनूच आसा. सगळो दीस उलयता देव आमचे लागीं. मागण्या वेळार मात्र न्ही. केदळ आमच्या काळजांत एक बोगाप उद येता की हांवें आतां कितेंगी सांगलें, कितेंगी केलें आनी म्हज्या काळजांत एका रितीचें बोगाप आयलें, म्हजें अंतस्करण उसांबोळ जालें म्हणटा आसतना थंयसर देव उलयल्ले बरीच जालो. देव तुका सांगता तुज्या काळजांत तें तुवें केल्लें सारकें न्हय, तुवें सारकें करूंक नाय, तें तुवें सारकें न्हय. तो वळ आमी देवाक आयकता. आनी हें गरजेचें. आमच्या काळजांत आमी देवाक, देवाच्या उतराक खाण दिवचो. हेंच आमी पळयता सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत 3ऱ्या अध्यायांत 2 ते 9 वळींत. सामुएल एली सांगता देव तेंपलांत राती न्हिदोन आसलो. आनी थंयसर ताका राती मोद्यानेर सामुएल सामुएल म्हणलो ताळो आयकलो. आनी हें आयकोन तो उठोन सीदा एली सरशेन गेलो. हें 3 फावटी घडलें. 3 फावटी घडता आसतना एली म्हणलो हांवें ताका आपवना, तर खंडीत जावन देव ताका आपयता. त्या देखून त्या ल्हान भुरग्याक सामुएलाक एली कितें म्हणलो, आनी एक फावटी आपयल्लो आवाज आयकलो तर सांग, उलय सोम्या, आयकता तुजो साकोर, आयकता तुजो साकोर. आजकाल आमच्या समाजेंत, आमच्या वाठारांत
थोडे फावटी आमच्या घरांत आवाज सडला. आमी व्हडल्यो व्हडल्यो टीव्ही हाडटा. वय थोडे फावटी टीव्ही जायची आमकां, बरी प्रोग्रामां पळोवंक आमकां आशा आसा. व्हडले व्हडले सावंड बॉक्स हाडटा आमी. आनी तशेंच आमच्या समाजेंत हर एका दिसा प्रोग्रामां जावनूच आसात आनी ताचो आवाज आमी आयकोनूच आसा. आमचे कान केप्पे जातात थोडे फावटी. आनी हाचे वरवीं देवान उलयल्लो शब्द आमकां आयकोंक कश्ट जाता. जर तर सूक्ष्मयेन, नाजूकायेन आमी कान दिवन देवाचें उतर आमच्या काळजांत आयकलें तर भावा भयणी, खंडीत हांव तुका सांगता, तुजें मागणें सार्थक. तुवें हो रागांतल्यान दिंबी घालून लांब लांब मागणी म्हूण येस्सू म्हूण घरसन. हांव तुका सांगता न्ही, लांब लांब मागणी म्हूण म्हूण घरसन. पूण दिसाक 10 तावन 15 मिनटां माऊन रावन देवाचो शब्द तुज्या काळजांत तूं आयकलय तर देवाचो शब्द. आमची मोतीची चिन्नां पुरा माऊन दवरूंक जाय. त्या माऊनपणांत देव उलयता. ह्या आंकड्याच्या पयल्या भागांत, पयल्या आंकड्यांत हांवें सांगिल्लें म्हाका उडास येता. एलिया प्रवादी होरेब दोंगरार आसल्या वेळार थंयसर देव ताचे लागीं उलयल्लो. खंय? उज्यांत न्हय, भुंयकंपींत न्हय, वाऱ्यांत न्हय, बगार माऊनपणाच्या त्या आवाजांत. साऊंड ऑफ सायलन्स इंग्लिशान म्हणटा. साऊंड ऑफ सायलन्स. मौनाच्या आवाजांत देव उलयलो आनी ताका सुचतालें देव लागीं आसा, आतां उलयता आनी तो आयकोंक लागलो. भाव भयणीनो, प्रयत्न करया गे आमी. पयलें मॅट ह्या कुशीन आमी दवरचें तर आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जें कितें हेर सांगतात तें आमी आयकोंक जाय. उलोवचेंच न्ही. केदळ आमी उलोवनूच आसांव तवळ आमी हेरांक आयकना. आनी केदळा हेरांक आमी आयकना, देवान सांगिल्लें आमी आयकोवचें केदळा. खरें मागणें देवाक आमच्या काळजाच्या गुंड्यांत आयकोवचें. जेजून सांगिल्लीं तीं उतरां लुकाच्या वांजेलांत. देवाचें राज हांगा थंय आवाज आसले कडेन सोदून वचनाकात. देवाचें राज तुमचे भितर आसा. लुकाच्या वांजेलांत 17 अध्याय 21 वळींत देवाचें राज तुमचे भितर आसा. म्हळ्यार देव आमचे भितर आसा आनी आमी देवाक आयकोंक जाय. तर भाव भयणी, हांव तुमकां एक ल्हानशे एक व्यायाम दिता. एक्सरसायज मागण्याक 2 मिनिटां 3 मिनिटांचें एक एक्सरसायज आमी करूंक प्रयत्न करया. चिंतया, तूं सकाळींच्या वेळार उठोन खाटयेर बसून आसाय. दोळे तुजे धांप आनी कांयच आयकोंक वचनाका. बगार तुज्या काळजाच्या गुंडायेंत तूं तुजे विशयंतच समजून घे. कसलीय चिंतना मतीन दवरनाका. तुजी खंत, तुजी बेजाराय सगळी पयस दवर आनी संप्या उतरांनी सांग, आयक सोम्या, तुजी साकरन तुजो साकर तुका आयकता. उलय सोम्या, तुजी साकरन तुजो साकर आयकता. आनी त्या मौनाच्या गुंडायेंत थंयसर खंडीत जावन तुका देवाचो ताळो आयकतलोस
आनी तुका देव सांगतलो खंयचें सारकें, खंयची वाट कितें करूंक जाय. खंयसर देवाची ताची खुशी करूंक आयच्या दिसा तुवें समकोंक जाय. थोडो वेळ तुज्या वातावरणांत कसलोय आवाज आसा तर ते आयकोंक प्रयत्न कर आनी ते सावकास थंयच्यान पयस करूंक प्रयत्न कर. आनी थंयसर तुका भोवूस शांत समाधानाचें मौन तुका अनुभवूंक मेळटलें. आनी ह्या घडये थोडी मिनटां त्या मौनपणांत खर्च करूंक प्रयत्न कर. मोगळ भाव भयणीनो, आमी प्रयत्न केल्यार खंडीत जावन आमचें मागणें भोवूस रुचीचें, गुंडाळेचें आनी फळां भरीत जातलें तें खंडीत. दिसपट्ट्या जिवितांत गमन दिवन आयकोंक आमी प्रयत्न करया. आनी आमच्या जिवितांतलो हेर आवाज पयस करन देवाचो शब्द आमच्या काळजाच्या गुंडाळ्यांत आयकोंक आमी प्रयत्न केल्या. आनी ह्या प्रयत्नांतावन आमी खंडीत जावन मुखार मागण्या जिवितांत आमी अभिवृद्धी करतले तें खंडीत. आमेन.